Hello friends, welcome back to my channel. So I Sunday उठून फ्रेश जाऊन बीन न्हावन बीन आता चा पिले जस्ट चा पिला आणि आयज आत्ता जस्ट लायट गेली आनी रावपाकूच जाय मातशी हांगा आमचे मेव बसला कशे बसला पळय सो लायट मात सुद्दां गेली जाल्यार कशेंच रावपाक जायना गरमी आनी आतां च्या पिला आयज आमी केल्ले च्यावेक पोळे काडलेले सो आतां जेवणाचें पळोवपाक जाय जेवणाक कितें करपाक जाय तें आजून डिसायड करूंक ना सो पळया कपडे बीन धुवन घातले संडे म्हटल्यार वॉशिंग डे म्हाजो कित्याक म्हाका एकूच संडे मेळटा कपडे बिपडे सगळे शूज बीन वॉश करपाक सगळे घालपाक सो न्हांवच्या पयलीं हांव सगळे हांवें ते वॉश केले क्लोथ्स बीन थोडे कपडे आसा ते अशे हातीन वॉश करून घालता कित्याक ते कलर बीन लागता सो ताका लागून सो मशीन लायले एक फावटी हातीन धुवपाचे ते धुले शूज असले ते सरिशाचे 2 शूज म्हाजे एक शूज सो ते तशेंच आसलेले सो ते धुले आनी परत फुडलो संडे बीन हांव बिजी आसा तेज्या फुडलो संडे म्हाका एक लगीन आसा सो अशेंच वयतलें मागीर बिजी सो आनी एकूच संडे मेळटा बाकी अशें केन्ना बाकीचे दीस कामा वयल्यान येयल्या काय मागीर आमचो नळ नासता आमचो नळ फक्त उदक आसता आमकां सकाळीं येता लेट येता सकाळीं सुद्दां 8 बीन अशें आनी मागीर बेगीनूच वयता 5 बीन अशें वयता 5 वयता सो मागीर येतात आमी तेन्ना उदक नासता सो तेन्ना धुवपाक मेळना बीन सो संडे वॉशिंग डे म्हाजो फूल हांव सगळें कितें आहा तें संडे वॉश करून काडटा बीन सगळें कितें तें सो आतां देवाची पुजा करता आनी आतां मागीर जेवणाचें पळोवपाक जाय कितें करपाक जाय बीन तें सो चलात तर वयता हांव आतां पुजा करपाक सो आतां हांव करता चुन्नाची भाजी तेल घालता मम्मी विचारलेलें हांवें कशें करप तिणें म्हाका सांगलें सो आतां हांव तशें करतलें आतां तेलान हांवें सय बीन भाजून रोसाची कशी भाजता तशी हांवें भाजून बीन घेतली ती सय आनी मिक्सर लायलो आतां फोडणी दिवपाक जाय सो कांदो घालता कांदो बरो तळसून घेता आतां हांव घालता टमाट घालून बरो कांदो आनी टमाट बरो फ्राय करून घेवपाक जाय सो पळय कांदो आनी टमाट फ्राय जाल्लो आसा आतां हितून हांव घालता ही सय वांटून घेतलेली हे रोसाक आमी कशी वांट्टात कांदो आनी सय भाजून घेवन मागीर गरम मसाला आनी हळद घालून वांटून घेतलेले आसा हे सो हे घालून मातशें दवळून घेता आनी आतां हितून घालता चुरण बटाट कशे कट करता तशें तासून कट केला आनी हितून 4-5 अशीं सोलां घालप कित्याक चुरनाक हेका खाज येता सो तेका लागून सोलां घालपाचीं आसता मीठ घालून हें शिजत दवरपाचें बरो मातसो बॉयल जालें बरें चुरण मातशें तें शिजपाक जाय मागीर तुमकां जाय जाल्यार तुमी मॅजीक मसाला घालूंक शकता फॉर टेस्ट सो म्हाजे कडेन आसले मॅजीक मसालो सो हांवें म्हटलें घालया मातशी टेस्ट बरी येतली आनी दवळून घेवया आनी मागीर शिजपाक जाय तें चुरण मातशें बटाट कशें तशें मातशें तें हें आसता घट कशें आसता मातशें सो शिजले उपरांत मागीर तुमकां उदक कितलें जाय तितलें तुमी घालूंक शकतात जर तुमकां अशी चटणी कशी जाय सुकें जाय जाल्यार सुकें करपाक शकता नाल्यार अशें हांवें आतां मातशें उदक घातलां सो म्हाका हांव सुकें करतलें तें सो हें आतां बॉयल जावनी बरें शिजोनी सुकें कशें जावनी सो चलात तर सो फ्रेंड्स हे पळय जेवन बीन हांव न्हिदलेलें आनी न्हिदून आतां उठलें 4 आनी च्या बीन करून पिलें आनी सकाळीं कपडे सगळे वॉश करून घातलेले न्हू शूज बीन ते सगळे आतां दवरले आनी आतां कपडे हे पळय घडयो मारपाचे
फूल कपड्यांची रास पडला. सो व्हडलें टेंशन जाता कपडे धुवून मागीर फोल्डिंग करप बी. आनी आतां म्हाका फेरूय मारपाक जाय. हांव कितें करता, विकान जितले जाय पळय तितले ड्रेसीस विकत कितले घालतले की चुडीदार सगळे फेर मारून बीन एकूच दिसा संडे दवरता. इवन सर्विसाचे शर्ट्स बीन तेजे सगळे जाय तितले फेर मारता आनी दवरता. मागीर डेली मारपाक म्हाका तितलो टायम आसना, कित्याक घरा पावता परत घराची मागीर बाकीची आनी कामां आसतात. सो तो टायम असो हांव सेव करता, एकूच दिसा मारून दवरता. मागीर जाय ते काडले आनी घातले. सो आतां करता हांव तें. आनी एक केल्या उपरांत म्हाका भाबीन आपयल्लो, काल कॉल केल्लो तेंगेर यो म्हणपाक लागली ती मातशें. सो पळयता थंय मागीर वयतलें. केपें सगळें वायंड अप करता, कित्याक थंय गेलें काय हांव लेट येतलें, कित्याक थंय गेलें काय म्हाका टायमूच कळना. सो मागीर लेट पावल्या उपरांत मागीर ती कामां उरतलीं. सो पयलीं ही सगळीं वायंड अप करता कामां आनी मागीर रेडी जाता मातशें आनी वयता. ओके, चलात तर कामां करता आतां मातशें. सो फ्रेंड्स, हे पळय आतां जालें फेर मारलें हांवें. कपडे बीन घडयो करून सारकें दवरलें कबडान. आनी भाबीन आपयल्लें म्हणून सांगलें. सो तिका कॉल केलो, म्हटल्यार मेसेज केली तिणी म्हाका, कितें तर ती खंय तरी भायर सरला. सो ती म्हणपाक लागली फाल्यां यो. सो फाल्यां वयतलें हांव तेंगेर. आनी आतां कांय ना, आतां जस्ट अशेंच टायम जालो. मातशें आतां ब्लॉग्स एडीट करपाचें आहा, तें करता हांव, आतां घेवन बसता तें. सो चलात तर हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नायट.